प्रेमानंद विठोबा बांदेकर रावता पावळ्या देवाबागां शेत मागेलें काल कितें जालें राती? देवाबाग काल राती कितें जालें शेत कोण खाता कोण म्हण म्हाका कळना जालो. आतां काल राती हांव मागीर रावलो मुद्दम पळोवपा खातीर कोण खाता हें शेत पूण पळयलें जाल्यार गवरेड खाता. गवरेड म्हणटकीर सबंद आमी कंपाउंड केला. कंपाउंड तो खंयच्यान येता म्हणटा ती हेंच मेळना. सगळी वयर पळय चॅक केली पूण कंपाउंडा भितर तो खंयच्यान येवन खाता म्हणून येना. तेन्ना ते फॉरेस्टान तेका कितें तरी येवन तें पळोवचें आनी तेका कितें तेजो बंदोबस्त करचो. नाल्यार अशेंच लॉस जावपा जालें जाल्यार आनी शेत रोय म्हणटा गव्हर्मेंट आनी शेत रोय म्हूण सांगता आमकां गव्हर्मेंट. पूण अशें करून रोयलें जाल्यार अशें करून लॉस जालें जाल्यार म्हळ्यार आमकां कितें मेळटलें. अशें आतां कितले वर्सां जालीं हांव शेत करता पूण अशें केन्ना पळयलें ना. ह्या वर्सा आतां पळय येवन तो गवरेड खाता तेजो आनी इतलें असो कंपाउंडां आमगे कोणूच येवपाक शकना. खंयचें एक गोर न्ही पेट बसून येवपाक शकना. पूण इतलें आसून म्हणटा तो रेड खंयच्यान येता तो खबर ना. तेका फॉरेस्टान पळोवचें नाल्यार फॉरेस्टान तें येवन खालें तें येवन पळोवचें थंय आनी म्हाका कितें लुकसाण भरपाय जाल्यार फारीक करची म्हागेली. नाल्यार आनी कितें नाल्यार आनी म्हळ्यार हेजे फुडें कशें करपाचें तेमी सांगपाचें. कितले वर्सां करता तुमी शेत? हांव शेत करपाक लागलो जाल्यार आज कमीत म्हळ्यार 50 वर्सां जालीं. हांव 10 वर्सां आसतना शेतां वतालो आनी आज म्हळ्यार म्हाका शेताची आज म्हाका म्हळ्यार 65 वर्सां जालीं. आनी इतलें आसून म्हळ्यार म्हाका हार्टा ऑपरेशन केलां आसतना म्हळ्यार हांव शेत करतां आनी अशें तर तें म्हाका लुकसाण जालें जाल्यार म्हळ्यार हांव कशें करतलो. केन्ना तुमी पळयलें ना इतल्या वर्सांनी शेत? अशें शेतां केन्ना पळयलें ना. अशी खाल्लें आनी कितें केल्लें अशें जाल्यार तेजेर बेगीन जाता तितलें बेगीन बंदोबस्त करपाचें. ना जाल्यार हांव सांगपाक हांव शकना कितें जाता म्हणलें फुडें. आज सादारण कमी म्हळ्यार 1.5 लाख रुपया म्हणल्यार इतल्या शेताक 1.5 लाख रुपया सद्या घाल्ले आसा. ते फाल्यां 1.5 लाख घडटले म्हणून आमकां गॅरंटी ना. इतलें आसून तर अशें लॉस जालें जाल्यार म्हणल्यार फाल्यां पयशे कशे घडटले आनी कशें करता आमी. फाल्यां आतां हेजें म्हळ्यार तें उत्पन्न आनी हें कशें बसतलें तें म्हाका कांय समजना. तुम्ही पळयतात GNH. पंचामृता फोर्टिफाइड राइस. फोर्टिफाइड यानी प्लस F साइन. पंचामृता फोर्टिफाइड राइस में होते हैं आयरन, कैल्शियम, जिंक, फॉलिक एसिड, विटामिन A, B जैसे 9 तरह के मिनरल्स जो देते हैं संपूर्ण पोषण. पंचामृता फोर्टिफाइड राइस यानी संपूर्ण पोषण स्वस्थ जीवन. अब घर घर में पंचामृता.